वर्सां पयलीं पासून हो गार्बेज ट्रिटमेंट घालपा खातीर सरकारान बरेच प्रयत्न केल्ले त्या वेळार काँग्रेस सरकारान आनीक हांवें त्या वेळार फुडाकार घेवन तो ओपोज केल्लो आनी मदीं तो प्रोजेक्ट सामको बंद जाताचें नासलें. आमी पंचायतींतल्यान तेका ओपोज केल्लो कसली ते मातशी दिवन आसल्यो कोर्टान घातली केस तरी आमी कोर्टान पासून आमचो आदवार काडून आमी ती केस लढले केस आनी हो बंद दवरलो. आतां मदींच हो प्रोजेक्ट जावचो म्हणून कोण तरी प्रयत्न करता पूण आमी जशें त्या वेळार हांव जसो फुडें सरोन हांवें ओपोज केल्लो म्हाज्या फाटल्यान त्या वेळार खूब कमी लोक आशिल्ले पूण हांव सारको तिडकीन झगडलो सरकारा कडेन पूण सरकार काँग्रेस सरकार आसलें तेंच्यांनी आयकलें ना तरी सुद्दां प्रोजेक्ट करतले म्हणून फायली फुडें दुखलीत रावले. आयज कांय लोक वायट दिसता सांगपाक ह्या इश्यूचेर पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक सोदता. म्हाज्या अगेन्स्ट जे काम करपी म्हाजे विरोधक जे आसा त्याच लोक काही लोक आतां परत एकदां प्रोजेक्ट नाका म्हणून लोकांक करता.